देवाचे उतर काढला मातेवाच्या वांजेला 6व्या अध्याय वाक्य 31 तावन सुरू जाता. 31 to 33 verses. म्हणटून आमी कितें रावतले, कितें पियेतले, कितें न्हेसतले अशें म्हणून हुस्के काडूं नाका. असल्या सगळ्यांची वासपूस करता मन भावाती. तुमकां त्या सगळ्या वस्तूची गरज म्हूण तुमचो सगळीचो बाप दवरून जागोस. देवाच्या राजाच्या नेमा प्रमाणे जिवूंक आनी ताकाच मानता तें करूंक जावं ती तुमचो व्हडल्यांतलो व्हड हुस्को आनी ह्यो सगळ्यो वस्तू तो तुमकां दितलो. Amen. ऐकलं मी म्हणजे मंगळूरच्या कोंगण्यात अशें सांगता, देखून कितें खावचे आनी कितें पियोवचे आनी कितें न्हेसचें म्हणून तुमी खंत करिनाकात, हुस्के करिनाकात. पळय मग गोवन कोंकणीत हुस्के करिनाकात. हे सगळे सोदचे कोणे अनुभवते कोणे सोदचे कोणे खंत करचे म्हळ्यार कोणती खंत करची मनुष्य कोण अनुभवते. अनुभवते म्हळ्यार कोण अनुभवते म्हळ्यार भवत नातले. मग तर आम्ही खंत गेल्यार कोण जाता, खंत गेल्यार अनुभवते जाता. म्हळ्यार कितें सांगता देवाचें उतर, आमी खंत करची म्हळ्यार अनुभवते म्हळ्यार कोण जावन आसा म्हळ्यार जेजूची वळख नातली अनुभवते. वय मग समान आहे, जेजूची कोणाक वळख ना ती अनुभवते. आमकां सर्वांक वळख आसा तर आमी भवर्ती मनशां जाता. भवर्त जेजू वयर भवर्त आसले तांकां क्रिस्तांव म्हणटात. म्हळ्यार क्रिस्त हांव. समजता गे. देखून आमी जर तर क्रिस्तांव जाल्यार क्रिस्त हांव जाल्यार म्हळ्यार म्हाका क्रिस्ताची वळख आसा जाल्यार आमी कोण जावन आसा, भवर्ती जावन आसा. पूण हांगा देवाचें उतर सांगता कोण खंत करता ती अनभवर्ती. समजता गे. कोण खंत करता ते अनभवर्ती म्हळ्यार तांकां जेजू कोण म्हणून कळीत ना. ऐकता न्ही. कित्याक हांव तुमकां सोडोवन सांगता म्हळ्यार पताक म्हळ्यार कितें, पताक म्हळ्यार देवाक विरोध वेते या देवाच्या उतराक विरोध वेचे म्हळ्यार पताक. पळय मग त्या खातीर आज देवाचें उतर सांगता खंत करिनाकात. पूण आमी हर एकल्यानी करचें कितें जावन आसा, हर एका संगतीन आमी खंत करता. पळय मग खंत करचें म्हळ्यार आमी पताक करचें जावन आसा. एक देवाचें उतर एक सांगता आमी खंत करचें म्हळ्यार आमी अनभवर्ती म्हणटा. म्हळ्यार आमकां जेजू क्रिस्ताची वळख ना म्हूण आमी दाखयता. दुसरें खंत करची म्हळ्यार आमी देवाच्या उतराक विरोध करता. म्हळ्यार आमी पताक करता. पळय मग करचें तुमी कांय ना, इल्लेशें खंत करतात. पूण देवा मुखार देवाच्या उतरा मुखार कितें जाता तें पताक जाता. समजता गे. त्या खातीर आमी कितें करचें, देव केदारा सांगता खंत करिनाकात. देवाचें उतर सांगता मुखार 33 वाक्य. ते वाक्य केदाळे तुमी उडास धरूंक आसा. 6:33 सदां पयले देवाचें राज कितें जाता, देवाचें राज सोदतना खंय ताचें सांगता सगळ्यो वस्तू आमकां देव दिता खंय. समजता गे. देवाचें राज आमी सोदतना म्हळ्यार देवाचें राज म्हळ्यार कितें, देवाचें राज म्हळ्यार कितें रोमकाराक बरयल्या 14व्या अध्यायांत आसा. देवाचें राज म्हळ्यार वाचतात गे. देवाचें राज म्हळ्यार कितें, देवाचें राज म्हळ्यार संतोष 14व्या वाक्यांत 17वें वाक्य. देवाचें राज खावच्यांत आनी पियोवच्यांत आटापून ना. बगार नीत समाधान आनी पवित्र आत्मो दिता तो संतोष भोगच्यांत आटापून आसा. देवाचें राज म्हळ्यार कितें, देवाचें राज म्हळ्यार आमी देवाचें राज म्हळ्यार दक्षिण कितें चिंता म्हळ्यार देवाचें राज म्हळ्यार फातरे बाबरी
देवाच्या सेवकां बरी सेवा करीचे वय मग देवाचे राज म्हळ्यार तशें न्हय हांगासर देवाचे राज पवित्र पुस्तक कितें म्हणटा देवाचे राज म्हळ्यार समाधानान आसचें संतोषान आसचें पवित्रात्म्याच्या संतोष सिस्टर तुमच्या कोण सौदा रोमागरांक बरयलें 14 ते 17 वाक्य पवित्र आत्मा दिता तो संतोष पक्षांत 8 आपण असा नीत समाधान मोगाच्या त्या खातीर आमी उडास दवरिजे जर तर आमचे थंय देवाचे राज आसा म्हण कळाचे जाल्यार आमचे थंय कितें आसाचे संतोष आसाचे समाधान आसाचे मागीर कितें आसाचे आमी नितीन चलाचे समजता गे देखून कंत करचे सिस्टर मेळ्ळे गे वासा सिस्टर कित्याक देवाचे राज आमच्या जिवितांत काणा बिवनाचेर दवरलें ना पवित्र आत्म्याच्या देण्यान देवाक मानता ते बोलून आनी सगळ्या मध्ये शांती सांबाळून आनी कुशळकाय शिकतावून की देवाचे राज आमच्या जिवितांत चडटा वाडटा त्या बुकांत तातूंत आनीक बरें करून बरयलां परतून वास सिस्टर देवाचे राज खावच्यान पियोवच्यान ना बदलाक पवित्र आत्म्याच्या देण्यान पवित्र दैन्यान देवाक मानता ते देवाक मानता ते करून करच्यांत आसा देवाचे राज समजता गे हांगासर तशें सोडून दिवंक ना हांगासर समाधान शांती पवित्र आत्म्याच्या संतोषांत आसा जें दिलां पण तुमच्या गोवाच्या कोंकणी बायबलांत आनीक बरें कर दिलां पवित्र आत्म्याच्या दैन्यांनी आमी देवाक मानता ते कर्ण आणि सगळ्या मध्ये शांती सांभाळून जिवच्यान देवाचे राज आसा म्हणून देवाचे उतर सांगता आनी बरें कर दिलां गोवाच्या कोंकणी बायबलांत वय मग आमच्यात ह्या इंग्लिशांत ती पीस जॉय इन द होली गोश्ट दिलां पूण गोवाच्या कोंकणींत मस्त बरें कर दिलां त्या खातीर आमकां कळीत आसा जे देवाचे राज आमी पयले सोदचे म्हळ्यार माया मोगान आमी जियोवचें एकामेकाक मोसोर करून जियोवचें न्ही आमी देवाच्या संगती विशयांत आमी देवाची संगती विशय आमी सोदीचे पडटा देवाची संगती म्हळ्यार कितें आमी कितें करीचें आमी खंत करनासतना केदळ आमी जियेता ते जाल्यार देवाचे राज आमचे भितरूच आसता खंत करचें म्हळ्यार कितें म्हळ्यार आनी एक खत आमी देवाक सांगचें देवा म्हाका तुजे वयर बाबर्थ ना समजता गे आमी सांगूंक रेडी आसा गे आतां हांव तुमकां विचारल्यार तुमकां देवाचेर बाबर्थ आसा की ना खंडीत आसा त्या खातीर तुमी हांगासर आयल्यात न्हय मग हांगासर मागण्याक आयल्यात म्हळ्यार अर्थ कितें देवाचेर बाबर्थ आसल्यान तुमी आयल्यात पूण केदळ आमी खंत करता म्हळ्यार ताचो अर्थ जावन आसा देवाक आमी इनडायरेक्ट सांगचें म्हाका तुजे वयर बाबर्थ ना समजता गे वय न्हय बाबर्थ आसल्यार कितें जाता आमी देवाक सांगता देवा म्हाका खंत करची गरज ना तूं तें सांबाळटय वय मग देव कितें जेजूचें उतर कितें सांगता तुमी वजन वयतल्यान म्हळ्यार तुमचे कश्ट आसल्यान तुमकां संवसारांत कश्ट ना म्हणून जेजून सांगना संवसारांत कश्ट आसतलेच पूण हांवें ताचे वयर जैत वेला पूण तुमी कितें करीचें म्हजे लागीं येयचें म्हणा आमी कितें करचें जर तर खंयचेय ते समस्या जावन दिता आमी धैर्यकान येवंक आसा कितें म्हणा जेजू खंडीत जावन सुटका दिता पयले आमी तशें ताचेर उबें रावंक आसा कितें करूंक आसा धैर्यान आमी उबें रावचें पयलें काम आमचें ते वेळा ताच्या उपरांत कोण काम करता त्या वेळा उपरांत देव तसो काम करता दावीद रायन कितें केलें दावीद रायन पयलें तोंडांत उसारलें त्या गोलायताची वळख आसा की ना गोलायताची वळख आसा की ना आसा वय मग दावीद रायन एका फातरांत सकाळी अंकल हांगा येवन गोलायताक फातरांत ताका तें गीत बार मोगाचें ते आनी नेक्स्ट म्हण आमी तें शिकाचें पडटा गोलायताक कशें फातरांत मारूंक एक गोलायत म्हळ्यार साऊल आनी ताचे संगाती 40 दीस ह्या गोलायताक
जीवशी मारूंक जायनासतना भियान लिपोवन बसले खंय समजता गे तांकां येदो व्हडलो समस्या आयलो या गोल्याताक जीवशी मारूंक तांचे तावन जावन कित्याक तांचे हातेर आसली की ना तांचे लागीं हातेर आसली तरी या गोल्याताक जीवशी मारूंक जायना भियान आसतना दावीद राय थंय वचून सांगता ओ बेसुन्नती फिलिस्ती कोण हांव ताका जीवशी मारता तो तोंडांत उसरता म्हळ्यार धैर्यान तो मॅट काडटा ताच्या हातांत कांय ना केदळ तो धैर्यान मॅट काडटा केदळ तो तोंडांत उसरता केदळ देव वगत रावतली तो तोंडान कितें उलयता आज हांव इस्रायल लोकांक इस्रायलाचो देव कोण म्हणून दाखयता म्हणटा जाल्यार धैर्य आमी पयले काणगेचे समजता गे सुलाभ आमच्या समस्येंतून भायर येयचे जाल्यार आमी सगळे आमचे धैर्य कोणा वयर घालीचे देवा वयर घालीचे समजता देवा वयर आमी धैर्य घालतना कितें जाता देव आमच्या खातीर झुजता आमी करूंक कांय ना देवा वाट आमी रावचे तितलेंच जेजू तूं करताय जेजू तूं म्हाका सांबाळताय जेजू तूं म्हाका सुटका दिताय आमी कितें करता एका मग्नाक वता थंय मेळना अनेका कडेन धांवता थंय मेळना अनेका कडेन सांगता एका जाग्यार अनेक जाग्या वयर वेचांत कांय बदलावन जायना मोगाच्या बदलाक देवाच्या उतरा वयर आमी घट्ट रावूंक आसा समजता गे तुमी काली इगर्जे वचून मिसाक गेल्यार सदांच्या मिसाक वचून थंयसर कितें जाता थंयसर तुमचे पात्राक तुमकां कितें करूंक सांगता तें केल्यार पावता पूण कितें करीचें पूण देवाच्या उतरा वयर आमी रावचे समजता गे अब्राहमाक भुरगीं जावन तो कितल्या रेतीराव गेल्लो गे 25 वर्सां खंय म्हणे बरयलां गे अब्राहम बेंगलोर गेलो बेंगलोर केरळ गेलो केरळ बॉम्बे गेलो तशें बरयलां गे जेरुसलेमाक गेलो जेरुसलेमांत तशें बरयलां गे अब्राहम कशें रावलो देवान म्हाका आशिर्वाद करता म्हणल्यार देव करता म्हणून तो रावलो देखून आमी कितें करीचे देवा वयर आमची सगळी पातयेनी आमी घालीचे तेदळे कारण जाता देव आमकां खंडीत जावन बेसांव घालता मोगाचें त्या खातीर आमी कितें करीचे पयले कंत करचे आमी सोडीचे आनी समाधानान जिवंक आमी शिकायचे आमी कितें करता आमकां ह्या दिसांनी कोणाक सट्ट खंयची पिडा हायपरटेन्शन डायबिटीक बीपी म्हळ्यार कशें येता कंत केल्यार येता मोगाचें केन्ना आमी कंत करता कितें जाता आमची हाडां जिंकतात म्हणटा देवाचें उतर आमच्या हाडांचे बळ वेता खंय समजता गे देवान कितें केलां आमची कूड एकाच रितीन एका रागात एकाच कुशीन एका सिस्टमांत आमच्या कुडी भितर रागात व्हडचे बरी केला वय मग देवान कुडी हर एक देवान एक सिस्टम करणं आमची कूड रचल्या देवाच्या सिस्टमांत कितें आसा पवित्र आत्म्याची फळां कितें समाधान संतोष सोंसणीकाय ती पुरा पवित्र आत्म्याची फळां वय मग ते आमचे नेचर कशें आसा तशें आमची कूड रचल्या आमची कूड तशें आसाचे समाधानान आसाचे संतोषान आसाचे शांतीन आसाचे म्हणून आमची कूड रचल्या मोगाच्यान पूण केदळा आमी देवाच्या उतराक विरोध करता म्हळ्यार संतोषान आसच्या बदलाक आमी बेजारेन आसल्यार कितें जाता आमच्या कुडीचे सेल्लां कितें जातात उलटा गुंततात समजता गे रागात आतां अशें वचचें जाल्यार सीद वचचें आमच्या कुडींत संतोषान समाधानान वचचें ताच्या बदलाक आमी रागान दसपोर जाता आनी कितें जाता आमच्या कुडीची सेल्लां कितें जातात उलटा कशी घुमतना कितें जाता पिडा आमच्या वयर येता समजता गे सायन्स आनी बायबल समजता गे आमी कितें उलयता समजता की ना त्या खातीर आमी कितें करीचें कंत आमी करूंक नजो पयलीं आमी कंत करचे सोडीचे ताच्या बदलाक आमी कितें करीचें एफेसकारान बरयलां 5 अध्यायांत कितें बरयलां एफिशियन्स 5 चॅप्टर 18 तुमकां कळीत आसाचे तुमी कितल्या रेतीलेक वतात वचून पाटी येतना कितें करचें दिल्ली सकट देवाची उतरां बाहेर करीचे तुमकां कळीत आसाचे 5 उतरांत 18वें गोवाचें हें उतर विसरूंक नजो सिस्टर मेळ्ळें न्ही 18वें वाक्य
सोरो घेऊन वेदिकाय ठेवून नाका अशें तुमी तुमच्या जिविताची वाट घालतले उपरांत जाल्यार पवित्रात्म्यान पदवी मनशान जाय मागीर तुमच्या जमातींनी स्तोत्रां गितां आनी भक्तीची गायनां गायात आनी तुमच्या काळजांनी गितां गायनां करून सुम्याक वाकानीक जावं कितें करीत आमी केदाळे कशें आसाचे सोरोप येवन बेगदे जावनचे सोडणं सोडा नाजाल्यार तुमचे सगळे जीवनच पिड्ड्यार जायत ताच्या बदलाक पवित्र आत्म्यान भरा कीर्तनांनी गितांनी आनी भक्ती गायनांनी सगळ्या काळजात सोम्याची स्तुती करा देखून आमी कितें करीचे खंत करच्या बदलाक आमी हेरांचेर राग करच्या बदलाक कितें करीचे देवाक अर्घां दिवन तसजे समजता गे देवाक अर्घां दितना देवाची उतर आमी वाचतना कितें जाता ती सकत देवाची पवित्र आत्म्याच्या सत्यान आमी भरता समजता गे केदाळा आमी देवाक अर्घां दिता आमी उडास तरेचे आमकां कश्ट कोण हाडटा समस्या कोण हाडटा प्रॉब्लेम्स कोण हाडटा देव सर हाडटा वय मग तो अंकलाक बरें करता हांव तेचें नांवच काडूंक वचना देखून आमच्या जिणेंत कोण सगळे समस्या हाडटा न्हय तेन्ना आमी कितें करचें केदाळ आमी देवाक समस्या आसतना आमी देवाक अर्घां दितना कोणाक लज बगता सैतानाक लज बगता कित्याक इतल्या वेळ कश्ट दिवनी वो देवाक अर्घां दिता म्हणटाना तो ताका लज बगतना तो आमचे तावन पयस वता समजता गे समस्या पयस वचून कालें करीचे आमी देखून आमी देवाक अर्घां दिवचे समस्या येताना आमी आनीकी रडोन बसल्यार खंत केल्यार देव सर कितें म्हणटा ते तो जेजूक दाखोवन सांगता तुवें ताचे खातीर जीव दिलाय जेजू तुवें तुजें रगत वाडयलय खंय तुज्या दुयेंत तुज्या पुताक सुटका दिल्या म्हणून तो आनीकी कोणाक इनसायड करता समजता न्ही त्या खातीर कित्याक अर्घां दिवचे ताका आमी लज घालीचे मोगाच्या त्या खातीर समस्या केदेय वर्ते जावन दिता आमी देवाक अर्घां दिवनूच रावचे अर्घां दितना आमची बेसांवां सकयल देंवून येतात सरकारतावन आमच्या सरशीन येता आमी कितें करता म्हळ्यार आमी सगळे मागणे करता हांगासर येता मागणे करता देवाक अर्घां दिता त्या वेळा आमी सगळे करता एनॉयंटींग खान घेवन आमकांच आमी आमची सगळी कूड आमचे काळीज मन नितळ करून आमी भायर येता वैग भायर गेल्या उपरांत आमकां सगळो उडास वता तक्षण एक कोणीचे ल्हान सूख मेळ्यार आमी कितें करता सगळे अपसेट जाता आनी तांचे वयर राग करता पयल्यांच्या बरेच जाता वय जाता की ना आमी तशें जाताना कितें जाता आमच्या जो देवसाराक बारीक खुशी जाता सगळे कूड आमची नितळ आसा एनॉयंटींग नितळ आसा तो बरें करून येवन रास करता आमी मागणे केले सगळे व्यर्थ जाता म्हळ्यार आमी मागणे केले ते ब्लेसिंग आमचे दोन मेळटा सकयल येवन आमच्या हाताक मेळटा म्हणटाना कोणे आडयले आमीच बंद केलं ते आमच्याच स्वभावान आमच्याच गुणांनी आमच्याच विकनेसान आमीच ते बंद करता मोगाच्या त्या खातीर पवित्र आत्म्याचे एक फळ कितें सोंसणीकाय पळय मग पवित्र आत्म्याचे एक फळ कितें जावन आसा सोंसणीकाय आनी समाधान तातून आमी रावूंक शिकायचे कित्याक आमी इल्ले सोंसणीक जाता हांव सांगना घरा वेताना जावं दी आमी आमच्या कुटुंबांत आसतना जावं दी ल्हान संगतींनी सगळ्यांचें मन एकसल्याक आसना इल्लेशें सडणे जाताच तर आमी कितें करीचे सोंसणीकायन समाधानान आसाचे मोगाचें त्या आमची बेसांवां आमी होगडावंक वचना समजता की त्या खातीर कितें करचें आमी पयले खंत करची सोडीचे दुसरें देवाक आमी अर्घां दिवनूच आसाचे समजता की ना कितें फस्ट कितें करचें खंत करची सोडा सगळ्यांकी खंत आसताच पूण ती खंत म्हळ्यार आमी जबाबदार जावन आमी काणगेचे समजता की हांव सांगिना तुमी चिंता दिया सिस्टरा कांय कळीत ना म्हज्या भुरग्यांक हांवें सांबाळूंक आसा
बायलेक सांभाळूंक आसा, घोवाक सांभाळूंक आसा, ती सगळे आमी जबाबदार जावन काणगेचे शिवाय कंद जावन काणगे आमचे नाही. समजतागे सगळे आमचे समस्या आमी कशे काणगेचे एक जबाबदार जावन आमी काणगेतना आमचे संगता कोण रावता, जेजू आमच्या संगता रावून आमकां आदर दिता मोगाचे नांव. आनी तुमचे खातीर आमी मागणे करता आसतना कितें जाता, देव ताका आनीकी बळ दिता, देव ताका सुटका दिता मोगाचे नांव. त्या खातीर हेरांक कांय तुमचे मन हांगा धरा, तुमी हेरांक पळोवंक वचनाकात. ह्या तांकां जेम येता तरी तुमी तांकां पळोवन तुमचे देवाचें उतर होगडय नाकात मोगाचे नांव. समजता गे कोणी कशी आसूं दीत, ती जर तर थंय तवणांक आयल्यात जाल्यार ताच्या कुडीन तिली जेम आसतली, तांचो आत्मो देवाचे उतर आयकता. तशें तुमी न्हिदा नाकात. हांवें न्हिदोवंक परमिशन दिलें म्हूण चिंते नाकात. थोडे फावटी आमची कूड अस्कत आसतना प्रायेच्यान कितें जाता, फक्त इथं नेमचें तें वटलें तरी ती मस्त पयस जावन येता मोगाचें न्हू. म्हाका दिसता की ना तुमी न्हिदचे दिसता, तुमी जेवणचे दिसता, तुमी करचे हर एक म्हाका दिसता वय मग. तर हांव कित्याक सांगिना, म्हाका गप्ता कोणाचें काम तें ताका आनीकी ताका उखलून धरून म्हाका नाका मोगाचें न्हू. त्या खातीर थोडे फावटी आमच्या कुडीन तिले सोडून जाता, पूण कोण समाज सारके जागे आसात तांणी काय करेचें तांचे काम तांणी देवाचें उतर आयकवचें. होगडावचो देखून तुमच्या खुशीची कशी आसूं न्ही म्हाका दिसता, पूण म्हाका कळीत आसा तांच्या कुडींत कितें जाता म्हूण मोगाचें न्हू. त्या खातीर तुमी तुमचे कान शिंद्या मोगाचें न्हू. आमी हेरांक कशे बदलीचे कूड आसतना जर तर म्हज्या खुशीच्याक, म्हज्या नेबरच्याक, म्हज्या कुटुंबाच्या सांद्याक आमी कशे बदलीचे म्हळ्यार आमी बूद शिकोवन बदलवचे नाही. समजता गे म्हजेड्याच्या अभिषेकान आमी बदलीचे. समजता गे त्या खातीर आमी कितें करचें, आमचे थंय अभिषेकान आमी भरचे, देवाच्या पवित्र आत्म्याच्या सत्तेन आमी केदडा भरता मोगाचें न्हू. केदड कितें जाता, आमच्या कुशीक तो उजो वेता. समजता गे त्या खातीर आमी सगळ्यांनी करची व्हडली सूख कितें म्हळ्यार म्हाका इल्लेशें मागूंक कळीत आसा म्हणटाना आमी दुसऱ्यांक बोट चोपता वय मग. हांव सांगीन आमी हेरांक शिकयचे, पूण मोगान करीचे. आमी खंयचेय करता जाल्यार आमी मोगान करीचे. ताच्या बदलाक आमी चड पवित्र आत्म्याच्या सत्तेन आमी कितले आमी पवित्र आत्म्याच्या सत्तेन भरता मोगाचें न्हू. आमी हेरांक सांगची गरज ना, ती पवित्र आत्म्याची सकत आमचे तावन तांकां ऑटोमॅटीक येता. आमी कितें करीचे ते आमीच करीचे म्हणना, आमचे भितर असो पवित्र आत्मा तांच्या जिणेंत तो करता मोगाचें न्हू. त्या खातीर आमी कितें करचें, आमी गितां गायन आनी देवाक अर्घ दिवचे, देवाची आमी स्तुती करचे आनी पवित्र पुस्तक आमी चड आनी चड वाचतना कितें जाता, आमी पवित्र आत्म्यान भरता मोगाचें न्हू. त्या दडा कितें जाता, देवाचे राज आमचे ते काम करूंक सुलभ जाता. आमची कंत गजालय ऑटोमॅटीक पयस येता. आमचे समस्ये पयस वतात मोगाचें. आमकां कश्ट आसत गी ना, आमकां म्हळ्यार म्हाका कश्ट आसत गी ना, सांगा तुमी सांगिचे आसत गी ना. आमकांय कश्ट आसत, पूण आमी कितें करचें, तुमकां खाली एक तुमचें कुटुंब सांबाळूंक आसूं पुरो, आमकां 1000 कुटुंबां सांबाळूंक आसतात वय मग. हरी एक फावटी हरी एक फोन येतना म्हजे तशे समस्ये, म्हजे अशे समस्ये, ब्रदर आनीकी म्हजे समस्ये वचूना, सिस्टर आनीकी हांव पेशंट आसा. पूण आमी कितें करता, ते सगळे देवाक आमी समर्पण दिता वय मग. तितल्या जाणांक आमी हर एक दीस सांबाळूंक जाता की आमचे तो जायना, पूण आमी कितें करता, देवाच्या पांयांदळा तांचे खातीर भेटयता मोगाचें न्हू. ते दळे कोण काम करता, देव काम करता वय मग. एक 10 जाणांक उडास करूं, 100 जाणां उडास करूंक सुलभ गे ना. पूण कितें जाता, पवित्र आत्मा आमचे भितर आसतना पवित्र आत्मा सगळ्यांच उडास करून मागणें करचे, बरी करता मोगाचें न्हू. देखून आमी कितें करचें, पवित्र आत्म्यान चड आमी भरीचे. पवित्र आत्मा सांगता आमी चड आसाचे, आमच्या भितर देवान पवित्र आत्मा घाला आनी त्या पवित्र आत्म्या कडेन आमी उलोवून आसचे. आमी कितें करची, एक आमची सूख म्हळ्यार आमच्या भितर पवित्र आत्मा आसा, पूण त्या पवित्र आत्म्या कडेन आमी उलयना. उलयतात की कोण म्हळ्यार कितले जाणां उलयतात पवित्र आत्म्या कडेन,
कितले जाणां उलयतात असल्यार कळना म्हाका जाप दिल्यार कळटा उलयतात न्ही पवित्र आत्म्या कडेन जेजून कितें म्हणला हांव तुमकां आतां बरी सोडून वचना तुमकां कुमक करूंक एक कुमकदार धाडटा वय मग परक्लीत धाडटा हेल्पर धाडटा तुमी कितें म्हणटात परक्लीत कितें हेल्पर ते इंग्लिशांत कोंकण्यान गोवाच्या कोंकण्यान शारोतीन धाडटा वय मग तो शारोतीन धाडला आमी ताका सोडून सोडचें न्हय तो शारोतीन खंय आसा पवित्र आत्मा खंय आसा आमचे भितर आसा त्या पवित्र आत्म्या कडेन आमी उलोवंक आसूंक आसा आमी कशें उलोवचें कशें आमच्या फ्रेंडा कडेन आमी उलयता न्हय आमच्या इश्टा कडेन उलयतना आतां आमी भायर येतना पवित्र आत्म्या तूं म्हजे सांगत राव सकाळीं उठल्या तक्षण गुड मॉर्निंग पवित्र आत्म्या आमी पवित्र आत्म्या उलोवंक आसा पवित्र आत्म्या हांव उठल्या पवित्र आत्म्या आयचो दीस हांव तुज्या हातान दिता पवित्र आत्म्या तुज्या बळान म्हाका भर पवित्र आत्म्या ते आमी उलयचे मागणें म्हळ्यार तेंच आमी केदळे त्या पवित्र आत्म्या कडेन उलयता तो पवित्र आत्मा आमकां कितें करता एक्झॅक्ट आमकां आदार दिता आतां आमचे वस्तू काही आमकां मेळना जाल्यार त्या पवित्र आत्म्याक सांगल्यार जाता पवित्र आत्म्या म्हजी वस्तू काही आसा सांगतो तक्षणच तुमकां दाखोवन दिता मगाचे तुमी टेस्ट करीचे पवित्र आत्म्या कडेन उलयचे तुमकां आतां गाडी पार्किंग करूंक जागो जाय जाल्यार पवित्र आत्म्या सांगचे पवित्र आत्म्या हांव आतां वेता म्हाका पार्किंग जागो जाय तूं म्हाका सोदून दी समजता की जोक म्हणून बघता की उलोवचें मगाच्या देखून आमी त्या पवित्र आत्म्याचो सांगात दवरूंक आसा देखून आमकां दुसऱ्या कडेन संवसाराच्या मनशा कडेन मोबायल कडेन आमी घंटे घंटे उलोवचे बदलाक कोणा कडेन उलयचे पवित्र आत्म्या कडेन उलयचे तो पवित्र आत्मा आमकां सगळें शिकयता मोगाच्यान आमी कितें करीचे आज आमी खंयसर वचचे कित्याक हांवें तें शर्त करचें म्हाका खंयसर शॉपिंगाक येताना म्हाका खंयचे जाय कितल्या पयशांनी जाय ते सगळें पवित्र आत्म्याक पयलेंच सांगचें हांव इतल्याच पयशां भितर म्हाका जायचे म्हाका ह्यो वस्तू जायचे पवित्र आत्मा आमकां तो शंत दिता मोगाच्यान आमी कितले लेट जाल्यार पवित्र आत्म्याक सांगल्यार पवित्र आत्म्या लेट जालो भायर सरूंक इतल्या वेळार बस येता इतल्या वेळार फ्लायट येता पवित्र आत्म्या आमकां तो कशें मनी करना त्या वेळार आमकां पावयता पवित्र आत्मा त्या खातीर देवान आमकां पवित्र आत्मा दिला म्हणून आमी कितें करचें त्या पवित्र आत्मा सांगता आमी उलयचें मोगाच्यान तो पवित्र आत्मा आमकां देख दिता आमकां कोणी तुमचें आयकना जाल्यार पवित्र आत्म्या कडेन उलयल्यार पवित्र आत्मा आमकां बळ दिता त्या खातीर सगळें जीवन आमचें सुलभ करून देवान दिला पूण आमी कितें करता ल्हान संगती आमकां कळीत ना मोगाच्यान त्या खातीर पयले आज आमी कंत करची सोडया ह्या वर्सांत आमकां देवाची बेसांव पळय जाल्यार आयचो म्हजो टॉपीक तो न्ही आसलो पूण तेंतावन तडेपटी देव कितें उलयता तेन्ना तुमकां सांगचें पडटा सुरू केलें देवाचे राजा विशयांत आमी आनीक नेक्स्ट हप्त्यांत आनीक आमी देवाचे राजाक आमी कशें तयार जायचे देवाचे राज आमी कितले मान करीचे ते सगळें आमी नेक्स्ट विकांत आमी शिकया मोगाचे ना त्या खातीर आज देवाचे राज आमचे थंय आसाचे जाल्यार आमी पयले खंत करची बंद करचे कंत करच्या बदलाक देवा तुज्या हातांत हांव समर्पण दिता हांव तुका अर्घ दिता खाली देवाक अर्घ दिया मोगाच्यान देव आमी मागलें सगळें आमकां करता त्या खातीर ह्या